नमस्कार सगळ्यांक। आज तवशाची तवसळी करता समती साधी पद्धती। सगळ्यांत पहिले तापलेल्या तापान आता आम्ही घी घालूया आणि 1 किलो घाला मोठो कोण होता तो बरो भाजून घेऊया। बरो भाजले की त्यानंतर आम्ही त्यातून उदक घालूया। 1 लिटर पर उदक घालूया। 1 लिटर जाय ताका उदक घालपाक नाल्यार चड उदक घातलें तर मागीर मोव कसो जाता। घातलें त्यानंतर आम्ही त्यातून गोड घालूंक जाय, मातसो तालोवंक जाय आणि गुटली कशी रावता तितून। 1 किलो गोड घालपाचें तितून मातशी बरी गोडसाण येता। 1 किलो गोड घातले जाल्यार 1 किलाचे गोड इल्लेशें सुद्दां सांडल्यारूय जाता। तुमकां मातशी कमी गोड जाय जाल्यार अर्दें गोड साणा। गांवठी तवशें हाडलें हांवें, बरें ते तासले आनी तेजे भितरले बियो बीन काडले आनी मिक्सराक लायले हांवें ते आनी हातून घातले ते आनी तातूंत 1 चमचो हळद घातली, वेलची पावडर आनी मीठ घातलें आनी बरें दवळूंक लागलें। नाल्यार पानाक लागता तें दवळी नाल्यार कित्याक गोड घातलेलें आसा न्हू। सुकोसर मातसो दवळीत रावूंक जाय। मागीर त्या नंतर हांवें सोय घातली, 1 नाल्ल सोय घातली आनी तातूंत भिकणां घातली। भिकणां भाजून घातल्या, तशी हरवी घालूंक ना। दवळून बरो सुकलो तो। सुकल्या नंतर हांवें त्या नंतर तातूंत 2 पानां घातली हळदीची आनी बारीक मात गॅस दवरूंक जाय। 10 मिनटांनी मागीर गॅस बंद करा। मातसो थंड जालो म्हणटकीर तेगे धांपण धाप आनी मागीर रातभर दवरता। मागीर सकाळीं उठून असो येतलो तो। तेजी कापां जाय तुमकां मोठी जाय बारीक जाय तशी कापां आनी मागीर खाया। व्हिडिओ तुमकां आवडलो जाल्यार लायक करा आनी शेअर करा। थँक्यू।